Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 121 verse 8. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. Psalm chapter 121 verse 1, 2, 3, 4 and 5. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, थंय हांव येता म्हजो आदार. सरेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो विसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेवेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. Luke chapter 12 verse 7. वय तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सकट मेजून दवरल्यात, देखून भिये नाकात. जायत्या गिरबुजा प्रास चड मोलादीक तुमी. Chapter 3 verse 1. क्रिस्त सांगता, जर तुमी जिवन जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी आत्रेगा, थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात, सरेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकूट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पोर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो.